जे ताका विश्वासान रावता भरोसो धरून रावता तांच्या जिवितांत कितलो पॉवरफुल जावंक लागता तांच्या जिवितांत कितलो पॉवरफुली येवंक लागता आनी मॅनिफेस्ट जावंक लागता आपले पदवेन तांकां तो भेट दिता शॉप आसा तुझे शॉप आसा आनी हांव पळयता तुका तुका शॉप जाय म्हज्या मनान आहा म्हाका शॉप घेवपाचें Amen. Hallelujah. इट्स डन यस सुब्रेश ताका गव्हर्मेंट जॉब आसतलो सारकी आयकूंक येना आयकोना मातसो प्रॉब्लेम सारकें खंयचे कार येस होय 2-4 म्हयने 2-4 म्हयने तुका एकाना आयकूं येनासलें होय आतां आयकता कोणचे डिमीन एकदम त्रास आसात डिमीन चड दुखता म्हाका चलोंक जायना डिमीक तुजें चड दुखता चलोंक जायना आतां कितें जालें दूख आसा ना आतां दूख आसा कांयच ना सगळें गेली